आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. गुयेंतलें पोसण आमकां दिता त्या पोदवेदार देवाक सासणाच्या सासणाक वंदुया आनी वाखाणुया. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सोबा चड करून दिनवासनेच्या बलिदान भेटोवंक ताका आर्गां दिता. तर आमकां परत नवें फळ आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया. आनी जशें आबेलान गुयेंतलें पयलें पीक देवाक भेटयलें तशें आमची पिकावळ आमच्या दुबळ्या भावा भयणीक वांटून दिवंक आमकां शिकय म्हूण बापाताय प्रार्थून मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, गरजे प्रमाणे वारें आनी पावस धाडून तुवें वाडयलेल्या ह्या फळांचेर दयाळपणी तुजो आशिर्वादाचो पुष्कळ पावस ओत म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. तुज्या देण्या खातीर तुका सदांच दिनवासूंक तुजे पोरजेक फावो कर. हे पोरी पिकाळ गुयेचें उत्पन्न भुकेल्ल्यांक जेवण खाण दी आनी गरीब आनी गरजेवंत भावा भयणांक तुज्या नांवाचे मोहिमेची स्तुती करून पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमचे वेली विघ्नां निवार
आमचे वेली विघ्नाशिवन भोक्ता माती चालोरे आमचे वेली विघ्नाशिवन भोक्ता माती चालोरे आमचे वेली विघ्नाशिवन Salores pagibunda, tu soldice supugita, bodu viaja sangata, vinodigo, amce pasun. Bokta martir salore amche vili hignanivan Bokta martir salore amche vili hignanivan Bokta martir salore amche vili Bokta martir salores amche vili vignanivan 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 salores pagivota tu sorgice suk bogita bodu viaja sangata vinodikus amche pasun Bokta marti salore amche vili vignanivan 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 Bokta
mártir Dolores, amci vini vignani vai, Bocta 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 mártir Dolores, amci vini vignani vai, Dolores vagivota, tu sorgice subcogita, Guru Vyancha Sangata, Vinodikun amci pasu, Bocta mártir Dolores, amci vini vignani vai, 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 Dolores vagivonta, tu sorgice subcogita, Guru Vyancha Sangata, Vinodikun amci. Bagien Loresaचे नोवेलाचे मागणी काळजीदार आणि पोलचोळीत रोग साक्ष Cargidal आणि पोलचोळीत रोग साक्ष, San Lorenzo, San Lorenzo,
तोन्ने पिरायरूच Torne Pirairus, भावार्था खातीर Bavarta Katir, कोसोसून Kostoson, मोन्नांग भियेन आसलोल्या Monang Bien Aslalea, बोलवून मारतिरा Bolvon Martira, आयक आमचे Aikamche, खालते मागणे Karte Magne, व्हडच्या विस्वासान Morta Viswasan, आमी तुजे चडशीं आयल्या आमी तुजे सशी आयल्या, जिवा बाबाट जिवा बावार, थीर बोरवाचो वीर बोरवाचो, देवाचो देवाचो, आनी आमच्या पेल्याचो आनी आमच्या पेल्याचो, परमोग खरोमोग आमकां जोडून दी आमकां जडून दी, आमच्या बेसा प्रमाणे आमच्या बेसा प्रमाणे निर्मलपण निर्मलपण आमचे थाय आमचे काय ओरजोळशें कोर पोरजोळशें कर, आमच्या वत्नीक आमच्या वतनीक आनी संवसारी आनी संवसारी वडिला थाय वडिला थाय आमी खालतेपण आमी खालतेपण दाखयशें कोर दाखयशें कर, दोबल्या धाकटुल्यांक दुबल्या धाकटुल्यांक पिडीन पिडेन आनी कोस्तान आसलोल्या आनी कोस्तांत आसलोल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या बाबा भयणींक उदार मनान उदार मनान पावोशें कोर पावशें कर, दोरयाच्या पोटान दर्याच्या पोटान वावर कोत्तेल्या वावर कोत्तेल्या आमच्या भाव भयणींक आमच्या बाबा भयणींक रात आनी राख सांबाळ आनी सांबाळ, अनभावात्यांक ऑन बाबार्थ्यांक आनी भावार्थान आनी बाबार्थान ओसपोत जालेल्या ओसको चलल्या सर्गीचो उजवाड सर्गीचो आनी उजवाड देवाची वळख आनी देवाची वळख मेळोशी कोर मेलोशी कर, तुजे मोजतीन तुजे मजतीन देवाचे राज देवाचे राज संवसारान संवसारांत विस्तारो दी विस्तारू दी, आमच्या सोर गोरजांनी आमच्या सर गरजांनी आमकां पाव आमकां पाव, गो करून भोव करून हो उपकार हो उपकार जो वेळार चलरान तुजे लागीं मागता तुजे लागीं मागता. हांगा तुमची गरज सांगची. शेकी शेकी भावाता प्रमाणे भावार्था प्रमाणे एक बरें एक बरें आनी फलादीक आनी फलादीक क्रिस्ती जिवीत जीवन क्रिस्ती जिवीत जिवंक भाग्यवान मरण मरून भाग्यवान मरण मरून स्वर्गार तुज्या सांगाताक सरकार तुज्या सांगाता सासणाच्या सासणांक सासणाच्या सासणाक देवाक महिमा देवाक महिमा दिवचे भाग दिवचें भाग आमकां समेस्तांक आमकां समेस्ता फावो कोर. फावो कर. आमेन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदेव आनी सदेवचो फॉल तुजे जेजू. संत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा कान पुता कान पवित आत्म्या जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ. आमेन. पाप साहेबाच्या इंच्या सभा खातीर आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे आसा उस्तोऱ्या भितर तूं सदेव आनी सदेवचो फॉल तुजे जेजू. संत मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा कान पुता कान पवित आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. आमच्या चण एकल्याच्या इंच्या सभा खातीर आमी मागुया. भाग्य लोरेसाचे मजतीन आमची भावना आमचे उस्ते खातीर देवान शांती पावल्या प्रमाण आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय
पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सगळे स्पो तुजेता आसा उत्तऱ्या भितर तुजो देव आनी सुदेवचो फॉल कशी जेजो. संता मरे देवाचे माये आमच्या बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. जसो आदी तसोच आतां सदांच सदांकाळ आमेन. मोगाल भावा भयणीनो, आज इगोज माता खेरीत भाशेन सोम्या जेजूच्या रुपांतराची परब समोर उमता. तर ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेतना भाग्योन लॉरेन्साचें नोवें आमी करतना ताच्याच विनवणेन जेजूचें रुपांतर जालें ते भाशेन आमच्या निर्मळपणांतल्यान आमी देवाच्या भुरग्यांची साक्षी दिवंक आमकां कृपा आनी बळ मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो नोवेनाचो विशय जावन आसा उतरांनी आनी कन्यांनी कुडीचें निमळपण सांबाळून भाग्योन लॉरेन्स जालो जेजूचो गोवाय. प्रज्वार करून सोयतान आमकां देवाच्या मोगाक आशिल्लो पयस व्हरता. प्रज्वारा वरवीं आमी देवान बोल्लोल्या लग्नाच्या संस्कारा वयर आड वेता आनी देवाक अपमान करता. हेंच आयच्या समाजान घडटा तें आमी पळयता. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाच्या मोगान घट रावन आमचें तशेंच दुसऱ्यांचें कुडीचें निमळपण सांबाळूंक भाग्योन लॉरेन्साचे मोजतीन बापाची कृपा ह्या मिसान आमकां मागुया. आयचे ह्या नोवेनान खेरीत भाशेन 5व्या जोम्या पासत आमी मागुया. आनी ह्या नोवेनान वांटो घेतना आमचें पातक आमी ओळखुया. जायते फावटी आमच्या कोन्यांतल्यान, वागणुकेंतल्यान आनी उतरांतल्यान आमी निर्मळपण सांबाळूंक ना. असल्या पातकांची आमी दूख धरुया. बापा थंय भोगसणे मागून सगोट बराबोर म्हणुया. हांव पातकी चड पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो पिण्याक सुदारून सांगता. मनाक चिंतून तोंडां उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
ह्या पासत मागीर ती सदांच सांकवार मरे सगळ्या वेदतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची थाकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतल्या आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलोय आनी असो तांचो बाबा थीर केलोय. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणालोल्या भुरग्याचें सोपून रुपांतर आदींच फुडें परगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना.
भागयोन पेद्रूचे दुसरे चिटवेले वाचप. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमी तुमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पदवेची आनी येण्याची ओळख दिली तेन्ना आमी तुमकां नाडबुडींची गोप्पां ताळां सांगूंक ना. आमी ताची तर महिमा आमचे खासच्या दोळ्यांनी देखल्या. हो म्हजो भोव अपुर्बायेचो पूत. ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. जेन्ना हें उतर दोबाजी बयोबाबांतलें ताका पावलें तेन्ना खरेंच म्हळ्यार ताणें देवा बापा कडचो घेतलो मान आनी महिमा. आमी ताचे बरोबर पवित्र दोंगरार आसल्यो तेन्ना स्वर्गार सावन आयिल्लो हो ताळो आमी खाशा आयकलो. त्या भायर आमकां प्रवाद्यांचें पूर्ण खात्रेचें उतर आसा. ताचेर तुमी लक्ष घालतात जाल्यार बरें. फात्या पावसर आनी सकाळचे नखेत्र तुमच्या काळजांनी उदेसर तुमचे वाटेर काळोखांत उजवाड घालतली दिवटी कशी तें उतर दवरात. देवाचें उतर ही. तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हडतो. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हडतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता श्रीतूम मुरगटो दीप जावं जुवे आसात ते सगळे अनंतभरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी लीक ताचे सत्रे खांबे. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हडतो. सगळ्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मिनावरी कट्टात. अंतराळ ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची महिमा. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हडतो. कित्याक म्हळ्यार तूंच सर्वेस्पोर. सगळ्या संवसारांत तूंच भोव व्हडतो. सगळ्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगळे पृथ्वी वयर तोच व्हडतो. उद्गार. सगळीं उबी रावया. म्हजो पूत खेरीत अपुर्बायेचो. ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या कोश्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 100 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंवाक, जाकोबाच्या भावाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामोळ सुर्या परी लोकलोकीत जालें
आनी ताचीं आंगोस्त्रां उजवाडा परी दोयी फूल जालीं. अवचितूच मोइसेस आनी एलायजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रून जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जगोर बरें. तुका खुशी जाल्यार 3 तोंबू हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक एलायजाक. तो उलयता आसतनाच एका पोरजोळीत कुपान ताचेर आपली सावरी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो. ताचेर आसा सगलें म्हजें धादोसपण. तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवून साश्टांगी पडले. पूण जेजून लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भिवूं नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरावेले देंवता आसतना जेजून अशें फर्मायलें, मनशाचो पूत मेलेल्यांतलो पुनर्जिवोवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगूं नाकात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, भाग्यवंत लॉरेन्साची परब समोरमूंक ही आत्मीक यात्रा जी आमी चालू केल्या ती आमी चालू दवरुया. आयज 6वो दीस नोवेनाचो आनी खेरीत भाशेन आयचो विशय नियाळ करूंक उतरांनी आनी खोदण्यांनी कुडीचें निर्मळपण सांबाळुया. कालच्या दिसाक आमी नियाळ केलो जिवेशी मारूं नाये आनी ह्या नियाळांत आमी शिकल्यांव जिवीत देवाचें देणें आनी हें देणें म्हणटोच देवान आमकां दिलां म्हणटोच तें आमी बरे भाशेन सांबाळूंक जाय. जाल्यार आयज हो विशय 6वो उपदेश पोदवार करूं नाये कोणांतान आयला काय? होय उपदेश आमकां देवान फावो केला, कित्याक देवाताय आमचो संबंद वाडोवंक आनी मनशाताय आमचो संबंद घट करूंक. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जेन्ना देवान आख्खी सृश्टी रचली, हे सृश्टींत सगळ्यांहून व्हडतो कसो मनशाक रचलो. धुळींतलो आपलो जीव घालून त्या मनशाक जिवाळ केलो. उपरांत ह्या मनशाच्या आदीं आख्खी सृश्टी घातली आनी म्हणलें, हे सृश्टीचेर राजवट चलय. पूण जेन्ना त्याच मनशाक देवान एके भाशेन एक सुरो पळयलो तेन्ना देवान म्हणलें, मनीस एकलोच आसप सारकें न्हय. आनी हाकाच लागून आख्खे सृश्टीचेर भोंवतणी मारल्या उपरांत मनशाक सारकेली सांगातीन ताका मेळोंक ना देखून देवान मनशाचेच कुडींतलो काडून ताका आपल्या सारक्याचो एक सांगाती रचलो. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या रचनेंतान हो मोगाचो करार सुरू जाता. जो करार देवान मनशाताय केलो तोच करार फुडें व्हरोंक मनीस आपल्या सांगात्याताय हो करार मोगाचो फुडें व्हरता. विस्वाशीपणान सांगाताक जिवंक, मानान आनी विस्वाशीपणान एकामेकाक लेखूंक आनी एकामेकाच्या सांगाताक देवान दिल्लें मिसांव फुडें व्हरोंक म्हणजे मनशाकूळ परगटूंक. आमी जाणव, काजाराच्या दिसाक 2 कुडी एक जातात, दादलो आनी बायल, आनी देवाक साक्षी मानून हो करार करतात. मोगान सुखान तशें दुखान सगळे वेळार सांगाती रावतलीं.
हो करार जो देवान मनशा ताई केल्लो ताका सांबाळूंक ताच्या बरोबर जिवंक तोच करार एक दादलो बायले ताई करता आनी देवाच्या करारान मिसळ जाता. देवाचो मोग मनशा कुळा ताई वांटून दिता आनी जेन्ना हो करार मोगाचो आमी बांदून हाडटा तेन्ना न्हूच फकत दोगां मदें पूण मनशाची एके भाशेन परगटणी वाडटा. कुटुंब घडोवन येता आनी ह्या कुटुंबा उद्देशी देव आपले रोचणेचो वावर चालू दवरता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो, हो करार हो जो मनीस देवाक साक्षी मानून आपल्या सांगाता थंय करता तो करार आमी सदांच सांबाळूंक जाय, कित्याक आमी देवाची भुरगीं आनी जो करार आमी करता तो त्याच देवाक साक्षी मानून हें उतर हो ही भासावणी आमी दिता. म्हणटच दर एकल्याची जबाबदारी जावन आसा हो करार सांबाळपाची. पूण जायते फावटी मनशाचे अस्कोतकायेक लागून आनी पातकाक लागून फावो ते परी हो करार आमी सांबाळिना. आमी म्हणलें जेजू संवसारांत आयलो जिवीत दिवंक, जाल्यार ताचेच बरोबर सैतान संवसारांत रिगला जेजून हाडलेलें जिवीत इबाडूंक. आनी हाकाच लागून जायते फावटी देवाक साक्षी मानून घेतलेलो करार आमी मोडून उडयता. पोदवार आमी करता आनी हाकाच लागून देवाथांय आनी पेल्याथांय आमचो संबंद आमी तोडून उडयता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज परत्यान ह्या नोवेनाच्या दिसाक जेन्ना भाग्योंत लोरेसाची मोजत आमी मागता, इगोर्ज माता आमकां उगडास करता आमच्या कायद्याचो. जो आमी करार बांदून हाडटा तो सदांच विस्वासपणी सांबाळपाचो. कित्याक जेन्ना पोदवार करून हो करार आमी मोडटा तेन्ना न्हूच फकत दोगां मदें एके भाशेन घुसपड जाता, पूण आख्खोच देवाच्या नांवान बांदून हाडलेलो कुटुंब आमी फुटयता. तो कुटुंब आमी तोडून उडयता. आनी जेन्ना हो करार मनशा थंय आमी मोडटा आमचो संबंद देवाथांय आमी इबाळटा, देवाथांय आमी केल्लो करार तोडून उडयता. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, कशें आमी म्हणूं येत काय, हांव क्रिस्तांव. क्रिस्ताचो पाटलावदार, क्रिस्तान शिकयल्ली शिकवण हांव म्हज्या जिवितांत पाडटां. कित्याक जेजून आपल्या जिवितांतल्यान विस्वासीपणाची शिकवण आमकां दिल्या. जें उतर ताणें आपल्या बापाक दिलें मोरो पर्यंत, खोर्सार मोरो पर्यंत सगळे खोस सोसून जेजू विस्वासी रावलो. जाल्यार हांव ताचो पाटलावदार ह्या संवसारांत जियेतना म्हजे अस्कोतकायेक लागून वा थोड्याच प्रस्नाक लागून म्हजें विस्वासीपण कित्याक सांडटा काय. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हो करार एके भाशेन बरे भाशेन मोगान सांबाळूंक हो जावन आसा आमचो क्रिस्ती धर्म. भाग्यवंत पावलू खेरीत भाशेन कोरिंतकारांत बरोवन क्रिस्ती पोरजेक उगडास करता. आमची कूड जावन आसा तेंप्ल पवित्र आत्म्याचें, देव मंदीर पवित्र आत्म्याचें. आनी आमी जाणाव ल्हानपणींतल्यान आमच्या वडिलां थंय, आमच्या शेपाय शेमाय थंय, आमच्या आवय बापाय थंय, इगोज माते थंय आमी शिकल्या. जेन्ना पवित्र जाग्यार आमी भितर सरता थंय आमी रेस्पेतान रावंक जाय. जायते फावटी आमी पळयलां जेन्ना इगोजांनी कॉपेलांनी वा दुसरे पवित्र जाग्यार आमी पावता तेन्ना आमचो ताळो एके भाशेन आमी हळू करता, मानान रेस्पेतान भितर चलता, पवित्र उदकान आमची कूड आमी मागता आनी हे भाशेन त्या जाग्याची पवित्रताय आमी सांबाळटा. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना भाग्यवंत पावलो आमकां सांगता आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें तेंप्ल, जाल्यार हाची पवित्रताय सांबाळूंक आमी फाटीं कित्याक उरता काय. ल्हानपणींतल्यान पयलेच फावटी जेन्ना आमच्या आवय बापायनी पोदोन मोदिनीच्या सांगाताक जेन्ना आमकां इगोजेन भितर काडली त्या दिसाक त्रिएक देवाच्या नांवान आमचेर शिको पडलो. आनी ह्या शिक्या उद्देशी आमी देवाची भुरगीं जाल्या. आनी त्या दिसांतल्यान हो पवित्र आत्मो त्रिएक देवा सांगाताक आमच्या जिवितांत वस्ती करता. आमच्या जिवितांत आमच्या कुडीन तो जी येता. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो, हाचेर विसर घालून, कित्याक जायते फावटी जावं कोरण्यांनी
जावं वागणुकेंतल्यान जावं आमच्या उतरांतल्यान ही आमची पवित्र कूड आमी कित्याक बोसतायता काय हाचेर नियाळ करूंक फावो. कित्याक जायते फावटी सादें जिवीत दिसा दिसपोटें जिवीत जेताना आमचेर विसर पडटा हांव कोण पळयतो. हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव हें हांव विसरतां आनी हाकाच लागून जिविताचें हो म्हजे कुडीचें पवित्रपण सांबाळूंक हांव चुकतां. आयज ह्या नोवेनाच्या दिसाक ह्या विशयाचेर हो सव्या उपदेशाचेर पोदवार करून हाचेर आमी नियाळ करतना हो मानामेंत खेरीत भाशेन आमकां उगडास कोत्ता द आयडेंटिटी ऑफ माय सेल्फ, दॅट आय बिलोंग टू गॉड, आय एम गॉड्स चायल्ड. हांव देवाचो पूत, हांव देवाची धूव जाल्यार म्हजें जिवीत पवित्र, म्हजी कूड पवित्र. बावतिजमांतल्यान देवान म्हाका पातकांतलो नितोड केला आनी पवित्र केला आनी ही पवित्रताय सांबाळूंक हो जावन आसा म्हजो धर्म, हो जावन आसा म्हजो कायदो. जायते फावटी प्रितीच्या भावा भयणीनो घोडेक कोरण्यांनी आमी पोदवार करिना जायत, पूण आमच्या उतरांनी आमचे वागणुकेंतल्यान जी पावोन वचली उतरां उलोवन आमी जायते फावटी पोदवार करता. आमची कूड, आमचें मन, आमचे दोळे, आमचें काळीज आमी बोसतायता आनी हे भाशेन देवाताय केल्लो मोगाचो करार आमी तोडून उडयता. देवाच्या सांगातांतल्यान आमी दोशी जाता. आयज खेरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर नियाळ करुया. आमची आयडेंटिटी कितें ती आमी ओळखून घेवया आनी जेन्ना हांव कोण हें म्हाका सोजमोन येतलें त्या दिसांतान म्हजी पवित्रताय सांबाळूंक हांव वावुरतलों. कित्याक प्रितीच्या भावा भयणीनो हांव सादो मनीस न्हय, हांव देवान रचलेली रचना, देवाची मोगाची एके भाशेन खुणां आनी देवाचें पवित्रपण म्हज्या कुडींतल्यान ह्या संवसारांत जियेता आनी हें पवित्रपण सांबाळूंक, हें निर्मळपण सांबाळूंक हो जावन आसा म्हजो कायदो, म्हजो धर्म. जाल्यार जेन्ना हांव दुसऱ्या म्हज्या भावाताय भयणीताय वागतां तेन्ना कितें म्हजी वागणूक काय, कसल्या उतरांनी हांव म्हज्या पेल्याताय उलयतां काय, कसली वागणूक म्हज्या कुडींतल्या आंगांतल्यान हांव दाखयतां काय. जायते फावटी हे ल्हान ल्हान वस्तूंतल्यान हो मोगाचो करार आमी तोडून उडयता. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज पवित्र सभा म्हाका आनी तुमकां उलो मारता. हो मानामेंत हो उपदेश देवान दिल्लो सांबाळूंक, कित्याक ह्या उपदेशांतल्यान न्हूच फकत पेल्याताय आमी करार करता, पूण आमच्या पेल्याच्या सांगाताक देवाताय मोगाचो करार, मोगाचो बांदपास आमी बांदून दवरता. जेन्ना हो उपदेश आमी तोडून उडयता तेन्ना न्हूच फकत पेल्याताय पूण देवाताय आमचो संबंद आमी तोडटा आनी तेन्ना देवाची भुरगीं जावंक सोडून सैतानाची पाटलावदारां आमी जाता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो आज खेरीत भाशेन आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया. देवान हो उपदेश हो मानामेंत आमकां दिला, न्हूच फकत कुडीचें निर्मळपण सांबाळूंक, पूण सांबाळूंक निर्मळपण आमच्या मनाचें, निर्मळपण आमच्या काळजाचें. कित्याक ह्याच निर्मळपणांतल्यान आमी आमचो संबंद सांबाळटा, आमचो संबंद ओखून घट कोत्ता आनी ह्या संवसारी संबंदांतल्यान आमी देवाताय आमचो संबंद वाडयता. तर प्रितीच्या भावा भयणीनो ह्या पवित्र दिसाच्या बलिदानांत खेरीत भाशेन भाग घेवन लॉरेन्साची मोजत मागुया. रोग साक्षी आपलें रगत वारोवन जेजूच्या तत्वांक ताणें साक्षी दिली. जेजून आमकां हीच घडणी आमच्या जिवितांत घडोवन हाडल्या. तर आमच्याय जिवितांतल्यान कश्टांक फुडो करून देवान दिल्ल्या उतराक आमी सदांच विस्वासी रावूंक आनी देवाच्या नांवान पेल्याक दिल्लें उतर आमी सांबाळूंक. कुडीची तशीच मनाची आनी काळजाचें निर्मळपण आमी सांबाळूंक आनी आमच्या चालींतल्यान, उतरांतल्यान आनी वागणुकेंतल्यान सदांच निर्मळपणान देवाची भुरगीं कशीं आमी वाडूंक आमकां ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांतल्यान कृपा जोडून घेवया.
जेजूच्या रुपांतळाच्या परबे दिसाक जेजू भाशेन निर्मळ मनशां आमी जावंक भाग्यवंत लॉरेन्साच्या मजतीन आमची मागणी आमी बापाक उबारुया. आमचे पुरुष सदीच्या वडिलांनी देवा ख्रिस्ताची रावून जेजूचे शिकवणीचेर आपले पोचेक बांदून हाडून बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. समाजान जियेतना जायती पयसलपण बेमर्यादीतले आमचे जिवीत जाता. ह्या वायटांची आमकां भायर सरूंक आनी निर्मळपणाचें जिवीत जिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून सदांच खुशाल धरून आनी एकामेकाचो विश्वास रावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आजच्या नारायणाची मांडावळ केल्या पांचव्या गोम्यांतल्या तशेंच भाग्यवंत लॉरेन्साची मजत मागतल्या भाव भयणां पासत मागुया. भाग्यवंत लॉरेन्साच्या मजतीन देवाचो आशिर्वाद तांच्या कुटुंबार वावरा दोंड्यार पळोवंक आनी तेच परी आमकां सगळ्यांक वायटा विघ्नांतली आनी पिडेंतली निवारूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. भोगेपणी आमची खासगी मागणी त्याच भाग्यवंत लॉरेन्साच्या विनवणेन बापाक उबारुया. भोव दयाल बापा, ह्या वेळार हे वेदी मुखार आमी आमची मागणी हाडल्यान तुजे येवजणे प्रमाणे ती आमकां फावो कर आनी जे परी जेजूचें रुपांतळ जालें तेच परी आमचें जिवीत बोलदून पवित्रतायेन जेजूच्या पावलांनी चलून देवाचीं भुरगीं कशीं साक्षी दिवंक आमकां तुजे कृपेन भर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. हेतून वेळार गीत घेवया. C38, page 44. C38. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार करावता कशे तुजो मोहिमा परगट करूं शुक्रभर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बाबा सोडोशे दिता तुका एकाने. तुकाच तुमकां सोडोशे तुजे स्नेह करताशेने. तुकाच बाबा सोडोशे दिता तुका एकाने. तुकाच तुमकां सोडोशे तुजे स्नेह करताशेने. मोज्या मोगाळ बाबा भणीनो, हें मोजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक.
मोहिमेवोन देवा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरणान फांकलोलो ताच्या मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकय आनी ती पवित्र कर. ताचे वरवीं पातकाचो काळोख धांडावन तुजी उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. हें आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विचलोल्या साक्षां मुखार ताणें आपलें वैभव विचित्रपणी परगट केलें आनी आमचें कूड सारकें रूप आपले कुडीचें सुर्या सारकें पोरजोडीत करून दाखयलें. अशें ताणें मोना शिसांची खुर्साच्या हिणपणां केल्लीं आयतीं आनी जी मोहिमा एका दिसाक ताचे गुड्डार कुडीक फावो जातली तीच आपल्या ओश्कोत मनशा सैमाचे कुडीन आदी फुडेंच ओजापांनी फांकोवन दाखयली. देखून सुर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोशान आमी गायतांव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ती देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूड पोरगोटुया.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरीफेरा आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुझेफ द श्रेश्ठ पोती, भाग्यवंत धर्मदूत, भाग्यवंत लॉरेन्स आनी सोर खाळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीं आमचीं पातकां बगस, आनी आमकां ताळमेत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांत म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. शांती तुमचे सोबे. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आत्मीक कोमिन्यो मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या ओतम्यांक घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांक घेवंक शकना म्हणटूच ओतमीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयतां आनी आख्खोच तुका एकवट्टा. तुजे कडसून वेगळो जावंक कधीच म्हाका दिवं नाका. आमीन. Revelar Mankisteria, D25, page 61, D25. प्रार्थना. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेतांव त्या सुर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचेंय रुपांतर दिसान दीस वाडोवंक, आमच्यो कुडी ताचे मोहिमे बरीत कुडी सारक्यो पोरजोळीत जावंक हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं तुमचे सवें आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी तूं आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतेन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरे उपकार. तुझ्या बुन्यान बाबानो आमचे किरीट दिनवास फादो मिल्चेस्ट फुर्तादो कालच्या दिसा आनी आयच्या दिसा ताणें
मिसाचें बलिदान आनी देवाच्या उतराची परगोटणी केल्या तर ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या वावराचेर मागता. सदां तुका देव बरें करूं. Bagian Lorenz आमचे पासत विनोती खोर. आमकां पावजाचे जेजू क्रिस्ताची उपासना. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यान लॉरेन्स दुर्बलाचे सेवेन विश्वासी रावून आनी रोग साक्षाचे कोट मोरण सोसून मोहीमोन जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बोल दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जो जेतान राजमोट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय. भाग्यान लॉरेन्साचे मोजतीन देवाचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी वावऱ्या दोंड्याचेर आमी मागुया.